Martyrs Dolores, Amce vini vignaniva, Bocta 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 Martyrs Dolores, Amce vini vignaniva, Sa Buddha Sangata Vinodikon Amce Pasu Bocta Martyrs Dolores, Amce Vili Vignanivar, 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 San Dolores Bhagivanta, tu surgice suprovita, Bodhuvyacha Sangata, Vinodiko, Amce Pasu, Bocta Martyrs Dolores, Amce vini vignaniva, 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 Bocta Martyrs Dolores,
Bocta martir salores, Amchivili Vignaniva, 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 salores bhagivata, tu sorgiche sukpagita, Burumyacha Sagata, Vinotiko, Amchipasu, Bhaktamati Salores, Amchivili vignanivar, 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 Salores Bhagivanta, tu solgice supo Buruvyacha Sagata, Vinotiko, Amchipasu, Bocta martir salores, Amchivili Vignaniva, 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 Bocta martir salores, Amchivili
Bokta mártír Salores, आमची वेली विज्ञानी वार. Bokta mártír Salores, आमची वेली विज्ञानी वार. Bokta mártír Salores, आमची वेली विज्ञानी वार. Salores Bhagivata, Tu Sorgice Sukh Bhagita, Buddhuvyatra Sangata, Vinoti Amche Basu. भागियन लॉरेन्साचे नोवेनाचे मागणी. काळजीदार आणि पोरचोळीत रोग साक्षा काळजीदार आणि पोरचोलीत रोगशास्त्र सान लॉरेन्सा सान लोरेन्सा तोन्ने पिरायेरूज तोन्ने पिरायरूच भावाता खातीर भावार्था खातीर कोस सोसूंक कोस सोसून मोर्नांक भियेन आसलेल्या मोर्नांक भियेन आसलेल्या बोलवून मारतीरा बोलवून मारतीरा आयक आमचे आयक आमचे खालते मागणे. खालते मागणे. व्हडत्या विश्वासान त्या विश्वासान आमी तुजे सोरशी आयल्या. आम्ही तुझे सोशी आयल्या. जिवा बावाट जिवो भावार्थ थीर बोरवसो तीर बरोसो देवाचो देवाचो आणि आमच्या पेल्याचो आणि आमच्या पेल्याचो खरो मोग खरो मोग आमकां जोडून दी. आमकां सोडूंक दी. आमच्या बेसा पोरमोणी आमच्या बेसा पोरमोणे निर्मळपण निर्मलपण आमचे ताय आमचे ताय पोरजोळशें कोर. पोरजोळशें कोर. आमच्या ओत्मीक आमच्या उत्मीक आणि संवसारी आणि संवसारी वडिलां पिडेन पिडेंत आणि कोस्तान असलोल्या आणि कोश्टान आसलोल्या आमच्या भाव भयणींक आमच्या भावा भयणींक आमी उदार मनान आमी उदार मनान पावोशें कोर. पावोशें कोर. दोर्याच्या पोटान दर्याच्या पोटान वावर कोत्तेल्या वावर कोत्तल्या आमच्या भाव भयणींक आमच्या भावा भयणींक राख आणि सांबाळ. राख आणि सांबाळ. ओन भावार्थ्यांक ओन भावार्थ्यांक आणि भावार्थान आणि भावार्थान ओस्कोत जालेल्यांक हुस्कोत जालोल्यांक स्वर्गीचो उजवाड सुर्गीचो उजवाड आणि देवाची ओळख आणि देवाची ओळख मेळो शिकोर. मेलोशी कोर. तुजे मजतीन तुझे मजतीन देवाचे राज देवाचे राज संवसारान संवसारान विस्तारू दी. विस्तारून दी. आमच्या सोर गोरसांनी आमच्या सोर गोरसांनी आमकां पाव. आमकां पाव. भोव करून भोव करून उपकार उपकार जय वेळार सोया वेळार तुजे लागीं मागता. तुझे लागीं मागता. आतां आमची गरज सांगची. शेकी शेगी भावाता पोरमोणी भावार्था पोरमोणे एक बोरी एक बोरे आणि फलादीक आणि फलादीक क्रिस्ती जिवीत जीवन ख्रिस्ती जिवीत जिवंक भाग्योन मरण मरून भाग्योन मरण मरून स्वर्गार तुझ्या सांगाताक स्वर्गार तुझ्या सांगाता सासनाच्या सासनांक सासनाच्या सासनांक देवाक मोहिमा देवाक महिमा दिवचे बाग दिवचे बाग आमकां समेस्तांक आमकां समेस्तांक फावो कोर. पाव कोर. आमेन. आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे थंय आसा. उस्तोऱ्या भितर तो सदेव आनी सदैव फॉल खुशीचे जेजू. शांत मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसोच आतां सदांच सदांकाळ. आमेन. पाप साहेबाच्या ते सभा खातीर आमी मागुया.
आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मुरे कृपेन बोलली सुरवेस्पो तुझे ते आसा उस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल कुशीचे जेसू संत मरे देवाचे मये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसोच आतां सदांच सदांकाल आमेन आमच्या जण एकल्याच्या ते सभा खातीर आमी मागुया भगवान लोरेसाचे मसुतीन आमचे आवडे देवान शांती पावल्या प्रमाण मागुया करून मागुया जी कोरोना व्हायरसचे पिडेक लागून जायती भाव भयणां कोसतवतात तांकां देवान पेकोणी फावो करूंक जायते आमचे डॉक्टर नर्सीस पुलीस हेर भाव त्यांची सेवा चाकरी कोत्तात तर तांकांय देवान राखून सांबाळूंक आमची जायती भाव भयणां परदेसान आसात तर तांकांय देवान सुरक्षीत दवरूंक आनी आमची भाव भयणांची मरून गेल्यान तांकां सुर्गेचें सूख फावो जावंक जायतीं जाणां भुरग्याच्या देण्या खातीर आशेतात तर देवानूय तांकां भुरगीं फावो करूं ज्या कुटुंबान शांती सवस्काय ना त्या कुटुंबांनी शांती आनी सवस्काय उपजोवंक हे वेळार भाग्यन लोरेसाचे मजतीन आमी मागुया आमचे बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मुरे कृपेन बोलली सुरवेस्पो तुजे ते आसा उस्तोऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल कुशीचे जेसू संत मरे देवाचे मये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसोच आतां सदांच सदांकाल आमेन सुरुवातीक आमी गीत घेवया A11 पेज 5 A11 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुझे सोवे आसूं
मोगाल बाबा भयणांनो, आमच्या सगल्या कोन्यांक एक परिणाम आसता. वायट कोरणेक वायट परिणाम आनी बरें कोरणेक बरो परिणाम. क्रिस्तांवां कशी आमकां सगल्यांक एक देखीचे आनी प्रमाणीकपणाचे जिवीत जिवूंक उलो आसा. आनी ह्या आमच्या कोरण्याच्या परिणामाचेर आमचें फुडलें जिवीत दवरलेलें आसा. पूण जायते पावटी बरें कोच्चें सांडून वायट रस्त्यार आमचें पावल मारता. दुसऱ्याचें नागोवन आनी चोरून आमी ग्रेस जाता. ह्या संदर्भांत आयचो विशय आमकां दर एका भावार्थाक उलो मारता. बागयोत लोरेसाची देख घेवन पेल्याची वस्तूची चोरी करिनासतना आपलें जिवीत स्वतान जिवूंक बागयोत लॉरेन्स जालो जेजूचो गोवाय. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, जेजूच्या पावलांनी आनी बागयोत लॉरेसाचे मोजतीन आमी बऱ्यो कोन्यो आदारूंक जेजूचे गोवाय जावंक बापाची कृपा ह्या मिसान आमकां मागुया. मोगाळ बाबा भयणीनो, ह्या मिसांत आमी किरीत भाशेन जोमो सोवो हांचे पासत मागतना आमचेय पासत किरीत भाशेन आमकां बरी भलायकी आनी किरीत भाशेन ह्या दिसांनी कोरोना पिडींत लोक कश्टवतना सगल्यांक ही पिडींतली मेकळी कर म्हूण देवा लागीं मागुया. मनीस कशी आमी ओस्कूत. ह्या पासत जायते पावटी ही जिविताची वाट ताणटना आमी चुकता आमचे असोकतायेक लागून. ह्या वेळार आमच्या पातकांचो उगडास धरून आमचे पातकाचे बोगसणे आमी मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मना चिंतून तोंडां उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवती जाणा सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या सोम्या कागद सोम्या सोम्या कागद सोम्या सोम्या कागद प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी ओगेपणी दवरुया. बापा, तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन बागेंत लॉरेन्स दुर्बळाचे सेवेंत विस्वाशी रावून
आनी रोग साक्षांचे कुस्ट मरण सोसून मोहिमेवंत जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी. हे आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तो करो दिव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. भाग्यूत पावलून एफेसकारांक बरयलोली चिटी वेलें वाचप. म्हणटोच आतां हांव तुमकां सांगतां आनी सोम्याच्या एकवटान असो तुमकां उलो मारतां. ह्या फुडें आनीक विदेशां पोरी जियोव नाकात. तांचें मन पोलकें, तांच्या गिन्यानाचेर कालोक पडलेलो आसा. आपलीं काळजां तांणी निबोर केल्यान देखून तांकां स्वताची वळख ना आनी ह्या पासत देवाच्या जिवितान तांकां वांटना. वायट कर्तुबांची सगळी लॉज आनी कोंत सोडून कामचारी जिवितान तीं बुडल्यान आनी सगळ्या जिन्सांची पोजणी कर्तुबां करीत आसात. क्रिस्ता विशीं असली शिकोवन तुमी घेवंक ना, कित्याक दुबावा विरेत जेजू सोवे आसा तें सोत तुमकां परगटलां आनी शिकयलां. म्हणटोच तुमच्या आदल्या जिविताची चाल तुमी सोडून दिवंक जाय. खोट्या वंदवण्या वरवीं पाड जायत वेता तें तुमचें आदलें पोरणें पातकी सोयम सोडून दिवचें. तुमच्या काळजाची आनी मोनाची सारकी नवसोनी करात आनी देवाच्या सारक्याची रोचलोली ताका मानता तसल्या जिविताची आनी पवित्रायेन चलपी नवी मनशां जायात. म्हणटोच फोट मारप सारकेंच सोडात. एकामेका लागीं सोत तें चुलयात, कित्याक आमी एकामेकाचे सांदे. राग तुमकां येतलोच, तरी रागाक लागून पातक करी नाकात. वेल पडसोर राग दवरून रावनाकात, ना तर तुमच्या काळजांत देवचा राग रीग दिशात. चोरी करची संवय आसली तांणी आनीक चोरयो करच्यो न्हय, पूण आपल्या हातांनी कश्ट करून कसलो तरी बरो वावर करचो आनी असो गरजेवंतांक आदार दिवंक तांचे लागीं कितें तरी आसतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे बड उपकार. तुमचो जबाब जावं दी. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा म्हणुया. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. मनशाच्या पुतां दुवानो चलात पोत्तून ह्या एकाच उतरान मनशांक तूं पोत्तून मातेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सोडून वेता. अशी तुज्या दोल्या मुखार 1000 वर्सां. जबाब. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरून दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजांक मेलटोली जानवाय. परतून ये सर्वेस्परा. केन्ना पर्यान रागाबोरीत रावतलोय. तुज्या चाकरांचे तुका चुरचुरे दिसूं. जबाब. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. सर्वेस्पराचें बोलेपण आमचेर देवूं. आमच्या हातांचो वावर सुफोल कोर. होय, आमच्या हाताच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जबाब. तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. सगळीं उबी रावया.
Sol respora, sol sol respora, sol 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 sol. Sol sol respora, sol sol respora, sol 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 sol. Tutor moja de bache, casar con son globotam. Orpon moja jivache, bapok bakriru batam. Soy sol respora, soy sol respora, soy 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 soy. Soy sol respora, soy sol respora, soy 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 soy. सर्विसपूर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. जोवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. देखून जेजून आनीक एक पावट तांकां म्हणलें, खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, हांव मेंढराचें दार. म्हजे आदी आयल्यात ते सगळे चोर आनी नागोवणे, पूण मेंढऱ्यांनी तांकां लेखूंक ना. हांव दार, म्हज्यांतल्यान जीं कोण भितर सरतात तीं सुरक्षीत आसतलीं. तीं भायर भितर सरतलीं आनी तांकां चोरूं मेळटलो. चोर येता तो फकत चोरूंक येता, मारून उडोवंक आनी इबाड करूंक येता. हांव आयला तो तुमकां जिवीत मेळचे खातीर, पूर्णपणी जिवीत मेळचे खातीर आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय पेल्याचे वस्तूची चोरी करिनासतना आपले जिवीत जिवन बागेंत लॉरेन्स जालो जेजूचो गोवाय. ह्या विशयाचेर नियाळ करतना एक घडणी म्हज्या मनांत आयली. एक खूंय बापूय आसलो आनी ताचो खूंय सुमार 8 वर्सांचो एक पूत आसलो. गरीब आसले पूण कुशालकायेन दोगांय जियेताले. आनी ताचो वावर म्हणल्यार शेतांत तो वावर करतालो आनी हे भाशेन शेतांत वावर करून आपलो गोराबो वा आपल्या पुताक तो पोसतालो. मोगाळ भाव भयणीनो, त्या वर्सा खंय पावस पडना जावन सगली सुकोळ जाल्ली, ओबूक आयिल्ली आनी ताचें सगलें शेत खंय पिड्यार जाल्लें. आनी त्या पासत खंय किरीत भाशेन गरीबसाणेक लागून आनी खावंक जेवण नासतना हो बापूय खंय आपल्या पुताक कसो पोसतलो हें चिंतूंक पडलो. आनी तेन्ना खंय ताणें एक मांडणी काडली. तो खंय आपल्या शेजाऱ्यागेर एक तांदवाचो साक चोरूंक गेल्लो आपल्या पुताक घेवन. आनी जेन्ना ते रातचे आपल्या शेजाऱ्यागेर पावले तेन्ना ह्या बापायन आपल्या पुताक सांगलें, तूं मातशा भायरूच राव आनी पळय कोण येता जाल्यार आनी म्हाका सांग. आनी खंय तो पूत खंय तो रस्त्यार रावलो आनी बापूय खंय चोरूंक गेलो. आनी जेन्ना बापूय चोरूंक फाटल्यान देरांतल्यान वेतालो तेन्ना खंय हो पूत ताचो म्हणूंक लागलो, पाय मातशें राव, कोण तरी आसा. आनी खंय पाय मातशें रावलो आनी मातसो वगत रावल्या उपरांत खंय परतून तो चोरूंक वेतालो तेन्ना खंय परतून ह्या पुतान ताच्या म्हणलें, पाय आनी मातशें राव, कित्याक कोण तरी आसा आमकां पळयता. आनी ह्या वेळार खंय हो बापूय आपूण पळोवंक आयलो कोण तांकां पळयतालो तो, कोण थंयसर आसलो तो. आनी जेन्ना बापूय थंयसर आयलो आनी ताणें पळयलें
पळयल्यार थंय कोणूच नासलो. आनी तेन्ना ह्या बापायन आपल्या पुता लागीं विचारलें, बाबा, हांगा तर कोणूच ना आनी तूं म्हाका कित्याक सांगतालो आमकां कोण पळयता, थंय कोण आसा म्हणून. तातून शिकयतना सांगला, आमचो देव पदवेदार, तो सगळे कडेन आसा, तो सगळे पळयता. तर म्हाका दिसलें ह्या वेळारूय तो तुका पळयता आसतलो. आनी ह्या वेळारूय हो बापूय दुखांनी रडून आपल्या पुताक वेंग मारून म्हणूंक लागलो, पुता, आयज तुवें म्हाका व्हडलें लिसांव शिकयलें. आनी हूंय आपल्या पुताक घेवन चोरी नासतना घरा परतलो. मोगाळ भाव भयणीनो, ही काणी जायतें कितें आमकां शिकयता. दुसऱ्याचे वस्तूची चोरी करूं न्हय. जायते पावटी ही चोरी करपाची ताळणी आमच्या मनीस स्वयंबांत आसा. ते पासत दुसऱ्याचो मान चोरप, दुसऱ्याचे वस्तू चोरप, शेजाऱ्याची जमीन चोरप, हे जायत्यो ताळण्यो आमकां येतात. असल्या वेळार आयज देवाची उतर आमकां दूर एकल्याक कसलो संदेश दिता गाय? देव आमकां कितें सांगता गाय? आदल्या कोरारांत आमी पळयल्यार सुटकेच्या पुस्तकांत आमकां हो 7वो मानामेंत मेळटा. दुसऱ्याचे पेल्याचे वस्तूची चोरी करी न्हय. आनी आदल्या कोरारांत आमी पळयता वेगवेगळे तरेच्यो चोऱ्यो जाताल्यो. लोक मनशाक चोरून दुसऱ्या मनशाक विकताले, लोक जनावरांक चोरून विकताले, लोक जमीन चोरून विकताले. आनी हाका पनिशमेंट भोव कडेकांत आसलें. जावं तांकां मरूंक पडटालें वो अदीक फारीक करूंक पडटालें. तेच परी आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमी नदर मारल्यार भाग्योंत पावलू एफेसकारांक बरोवन सांगता, चोरून पोट भरी नाकात, कश्ट करून काम करून तुमचें पोट भरात. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू सांगता, चोरा भाशेन जाय नाकात, आपणा फुडेन येयात. सुबाम जिवीत तुमकां मेळटलें म्हूण जेजू किरीत भाशेन आयज आमकां सांगता. मोगाळ भाव भयणीनो, जेन्ना चोरी करता तेन्ना कितें जाता गाय? पयले सुवातेर आमी देवाक दुखयता, कित्याक देवाचेर पातयेन आमी जियेना. दुसरे सुवातेर आमी चोरी करता त्या मनशाक दुखयता. घडये ताचे लागीं तो एकूच उंडो आसलेलो, तो पासून आमी ताचो चोरलो जाल्यार त्या मनशाक दूख जाता. आनी दुसरे सुवातेर न्हूच मनशाक पूण आख्खे समुदायाक आमी दुखयता. समजुया हे इगोर्जेंतूच चोरी जाली जाल्यार न्हूच 5 विगादाक दूख जातली, पूण हे फिगोर्सकारांक आमकां सगल्यांक दूख जातली. तर चोरी करता तेन्ना समुदायाकूय आमी दुखयता. मोगाळ भाव भयणीनो, अशें आयज देवाचो उतर आमकां शिटकायतना आमच्या जिविताक आयज आमी कितें घेवन वेतल्या? आमचें जिवीत कशे भाशेन प्रमाणीक आमी करतल्या? 3 वस्तू तुमचे मुखार दवरता आनी हे 3 वस्तू ए अल्फाबेट ह्या अल्फाबेटांतल्यान सुरू जातात. पयली ए कुणायता, आशा सोडुया. मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां आमच्या मनीस सोयबात ही आस आसा. तुमी पळयात एका भुरग्याक ताचे लागीं एक टॉय आसल्यार लेगून दुसरो कोणाचो टॉय दिसती पडलो जाल्यार तो ताका जाय. दुसऱ्याच्या घरांत बरी फुलां फुलतात जाल्यार एक पावट ती बरी दिसतात, आमकांय जाय दिसता. दुसऱ्याच्या घरांत बरी गाडी आसा जाल्यार आमकांय जाय अशें दिसता. तर आमी पळयता आमच्या सोयबानूत ही दुसऱ्याची आशेची ताळणी आसा. तर पयले सुवातेर आशा सोडून आमचे लागीं आसा तितून आमी कुशाल रावूंक, कुशाल जिवंक शिकुया. दुसरे सुवातेर आडकुळींक फुडो करुया. हेच कितें भाग्योंत पावलू एफेसकारांक बरोवन आयज आमकां सांगता, काम करून तुमचे चोरी करी नाकात. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमी पळयता आमी आमच्या भुरग्यांक अदीक करून
एक आवय म्हाका सांगताली जाय ती म्हणटा रोखडी म्हजो पूत म्हणटा रोखडे चोरी करता वेगवेगळ्यो वस्तू हाडपाक. हें कित्याक जाता काय? आज भुरगीं बी चोरी कित्याक करतात काय? आमच्या आवय बापायक आमच्या भुरग्यांक कोस्ट दिवंक सोदिनात. आमी काडलात ते पुरो कोस्ट आमच्या भुरग्यांक आमी कोस्ट दिवचे न्हय. हेंच मोन भुरग्यांक भितर वेता आनी फुडाराक ती सोंपेपणी चोरून वस्तू घेवंक सोदतात. त्या पासत आमच्या जिवितांत हें सदांच मोन आसूंक गरजेचें. आडकुळींक फुडो करून काम वावर करून कोस्टान आमी आमचें जिवीत प्रमाणीकपणी जिवंक. आनी तिसरी भाग्यवंत लॉरेन्स दुसऱ्यांच्या आदाराक पावलो. ताच्या जिविताचेर आमी नदर मारल्यार ताचे लागीं सगली पवित्र सोबेची गिरेस्तकाय दिल्ली. चोरून आपूण ती नाच जावंक जातालें ताणें, पूण तशें करूंक ना. ही जी गिरेस्तकाय आसली ती लोकांक वांटली, गोरिबांक दिली. मोगाळ भाव भयणीनो, हेंच करूंक आयज आमकां हें नोवेन आपयता. दुसऱ्याच्या आदाराक आमी पावता, दुसऱ्यांक आमी उदार जाता, तेन्ना प्रमाणीकपणान आमी जिवंक पावतल्या. आनी हेंच करूंक आयज ह्या मिसांत आमकां देवाची कृपा मागतना किरीत भाशेन जेजू थोड्याच वेळान ह्या आल्तारार येतलो. ताणेंय तेंच केलें, प्रमाणीकपणान तो जियेलो आनी आमकांय दर एकल्याक प्रमाणीक जावंक आपयता. तूं हेंच करूंक बापाची कृपा आमकां भाग्यवंत लॉरेन्साची विणुनीन दर एकल्याक मागुया. ह्या वेळार थोड्योश्यो गरजो आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सोमेस्ताचे बरें चिंतून आपल्या काला आसलोल्या पोरजेक बरें करण्याचें जिवीत जिवंक आदार दिवंक पवित्र आत्म्याचें बोल तांकां मागुया. दया बाबा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बाबा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी स्वताचो नितीचो आनी मोगाचो रस्तो धरून समाजान वायट उपरासता तेन्ना तांचो सांगात दिवचे बदलेक तांकां समजावून तांचें मन बदलूंक आनी बरे रस्त्यार तांकां हाडूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दया बाबा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बाबा. संवसारांत हो एक नेवो रोग उपरासला. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोस्टवता. ह्या रोगाक बेगीनूच फावो ते वॅक्सीन मेळूंक बापा लागीं मागुया. दया बाबा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बाबा. आयच्या नोवेनाची मांडावळ कोत्तेल्या सव्या जम्यांतल्या तशेंच भाग्यवंत लॉरेन्साची मोजत मागतल्या भाव पयण्या पासत मागुया. भाग्यवंत लॉरेन्साचे मोजतीन देवाचो आशिर्वाद तांच्या कुटुंबाचेर वावर धंद्याचेर पडूंक आनी तेच पोरी आमकां सगल्यांक वायट विघ्नांतली आनी पिडेंतली निवारूंक बापा लागीं मागुया. दया बाबा आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बाबा. बापा, ही थोडीशी मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्या.
ती तूं आयकून घे म्हूण आमी मागता. आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भेटवणे वाला गीत घेऊया C25 पेज 39. C25. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतल्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सवेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान दवरलेली जिविताची वाट आपली करून बागेंत लॉरेन्स जमनीत वोंपलोल्या गोवाच्या कोणया वरवीं आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रोग साक्षाच्या मरणा वरवीं मोयवेवंत जालो आनी पवित्र सोबेक सुबाम पीक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संवसाराची सोडवणी पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लॉरेन्स तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगोत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पुरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे असोकतायेंत क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ सोपुर्णायेन परसोळायताय. देखून स्वर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी प्रितुमेर निरोंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 सर्वेस्पोर तू. Sorgi tuka sorgi soy soy Sorves por acinavi Eta taka soy soy Sorgi tuka sorgi soy soy. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां
आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कोशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut porgotuja. Gesù melo, Gesù ci bonzala, Gesù novianie tolo. Gesù melo, Gesù ci bonzala, Gesù novianie tolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती भाग्योन दोर्म दिता आनी सोर खाणी तुका मालवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर भाग्योंत लॉरेन्सा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थोन ह्या वेळार धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव व्हड जावं, तुझें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां नियार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक
आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान आनी हास्ते तोंडान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कोमिन्यम. मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग कोत्तां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळसान ये म्हूण मागता. तुजे कडसून वेगळो जावंक ते दीस म्हाका दिवं नाका. आमीन. Christa,
प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं बागेंत लोरेसाच्या काळजा वरवीं आमची काळजां आमच्या दुर्बळ भावा भयणाच्या कोश्टांक आनी हाल उपद्र्यांक उगड आनी तांच्या गोरसांक पावूंक आमचे हात पांय सुडसुडीत कर. गरिबांचे आनी ओनीत भोगतोल्यांचे हूक राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्का पासत कोस्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. प्रितीच्या भयणान बाबांनो, आयज आमचे मदें फादर एलिस्टन वाज आसा. नवोच पाद्री तो. पाद्री जाल्यार फकत एकूच म्हयनो जाला. आयज ताणें आमचे मदें येवन आमचे पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां. ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी आमी ताका पोरबी दिता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स फादर. आनी मागता तुज्या देवाचो भरपूर आशिर्वाद येवं. देव बरें करूं. Jesu levis me, kele tuja mogan, tu kam chabavan, gowai dili roktan. Tujir bawa turun, tujir viswas tibun, rogot waroi puryan, tukarauno chikun, tacha zoy da Jesu, tujet zoy tu fangta, nekun tuji posa, tuji kirti gaita. भाग्यान लोरेस आमचे पासत विनोदी कर. Kristaच्या बसवणी आमकां फावो जावच्या. रातुया. बापा तुझ्या मोगाच्या उच्चान पेटून भाग्यान लोरेस दुर्बळ्यांचे सेवेन विश्वासी रावून आनी रक्तसाक्षाचे कोड मरण सोसून मोमेवून जावूंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासना. देवाचो आशिर्वाद आसूं सदां काल आमचे थंय. देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं तयार जावया. भाग्यान लोरेसाचे मजतीन आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आनी आमच्या वावरा धंद्याचेर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागुया.
Salores pagivota, tu sorgi Jesu pogita. Salores